ETS गाडी एट 4 o'clock हांगा उजो लागलेलो. 4 जावन आतां 4:40 फायर ब्रिगेड आयल्या आनी आतां फायर ब्रिगेडीचो आवाज आयकून पुलीस स्टेशना वयल्यान पुलीस भायर सरोन आयल्या. 4 o'clock पुलिसांक कॉल केलो, फायर ब्रिगेडीक कॉल केलो, दोगूय पावूना. आवाजाचेर पुलीस भायर सरोन हांगा आतां ट्रॅफिक हें करपाक म्हणून दाखयलें. सगळीं काबार जावन आतां फायर ब्रिगेड पावल्या आनी पुलिसूय आतां आयल्या. इतले टायम पुलीस ट्रॅफिक डायवर्ट करपाक सुद्दां येवना. इतले डेंजरस हांगा उजो पेटलेलो आसतना बायक्स घेवन लोक गेल्या ते सुद्दां अडोवपाक पुलीस भायर सरोन येवना. Call at 16:20. Immediately we turn out from the station. We reach here at around 16:42, which takes us around 12 minutes. Immediately we extinguish and control the fire using our boats and cooling. And immediately we reacted on the fire and we controlled the fire. So what was the cause of the fire? What is the loss? Cause is unknown, but as per the owner statement, he stated he was driving the car. Suddenly he smelled some smoke and he parked. And within a few time, vehicle catch the fire. आज सांजे फातोड्या पुलिस लागीं एक गाडी उजो पेटलो. तो ड्रायव्हर सांगता ते प्रमाणे ताणें सडनली गाडी चालू आसतना बोनेटल्यान धुंवर येता पयलो आनी ताणें गाडी थांबयली. तितले म्हणसर गाडयेक उजो पेटोवन कंट्रोलार येवंक ना. आतां फायर ब्रिगेडी वॅनासान येवन फायर ब्रिगेडीन उजो पालयला. प्रुडंट मिडिया खातीर फातोड्या सावन सावेड.